हांव आसा सांग्यार आनी हांव ज्या जाग्यार उबो आसा तुमी हेका सांग्यावेलो अड्डो म्हणपाक कांय हरकत ना, कारण हेच अड्ड्याक आयज एक युवकाची जो युपीचो आसलेलो तेजी आयज कूड सापडलेली आसा आनी येते तुमी ब्लॉक पळयता, हे ब्लॉकांक तो सोरो पिवन पडून आसलेलो. आतां हांगा सोरो पिवन पडलो, सगळ्याच्या मनाक प्रश्न येतलेच की हांगा सो पडलो काय म्हणून. पळयात हे सायडीच्यान हे सगळे होलसेल आसात आनी हांगा हे मदीं मदीं जे गॅप केल्या हे सगळे पिवपाक बसपाक लागून गॅप केल्या. आतां होलसेल आसा जाल्यार हांगा सोरो भायर पिता कशे लोक. आतां हांगा पळयात फाटल्याच्यान म्हाज्या म्युनिसिपालिटी बिल्डींग आसा आनी हे म्युनिसिपालिटी बिल्डिंगेक पळयात अशी हे सोंपे हांगा बसपा खातीर केल्ले हे सगळे बसपाक. हांगा सगळे हे जे सोरो पिवपी आसा हांगा बसतात आनी सोरो पितात. आतां पळयात हो जो होलसेल आसा हो होलसेलाच्या ऑपोजीट शाळा आसा आनी तशेंच पळयात हांगच्यान दिसता जे एक्सायज डिपार्टमेंट आसा हांगावले तें आसा हांगा, तरी सुद्दां हांगा कसलीच कारवाय करना कोण. इवन पोलीस स्टेशन आसा हांगा कोण कारवाय करना.